वाडा खांडोळा हांगा जे प्रिय मतदारसंघाच्या भागांत आसा आनी आज श्रमधाम कन्सेप्टा अंतर्गत बाय मीरा आणि शोभा दोन आमच्यो भयणी आसा ताजें घर मोडकळीच पडिल्लें. ताजें घर आमी श्रमधाम कन्सेप्ट अंतर्गत बांदपा खातीर आमी सगळे जाण हांगा उपस्थित आसात. आज आमचे उपस्थित आसा ह्या भागाचे आदले आमदार आणि मंत्री दीपक जवळीकर, तशेंच आमचे कमिशनाचे चेअरपर्सन बापू करमलकर सर आसात, तशेंच आमचे ज्येष्ठ साहित्यीक आणि आमचे ज्योतिताई आसात. त्याच बरोबर आमचे ग्रामस्थ आणि विनय बाबा आसा, आमचे राजेंद्र पाटीलचे ज्येष्ठ आणि बुजुर्ग असे कार्यकर्ते खूप मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते आसात. आणि आज आमी सगळे हे शोभाबाईचें आणि मीराबाईचें घर बांदपा खातीर आमी सगळे जमले आसा. म्हणजे फाटल्याच वर्सा श्रमधाम हो कन्सेप्ट आमी काडलो आणि श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत की सामुहीक तत्वाचेर म्हणजे लोकभावनेंतल्यान लोक एकठांय येवन एखाद्या आमच्या फाटल्यान पडिल्ल्या मनशाक मदत करपाच्या दृश्टिकोनातून असो विचार करून आमी श्रमधाम हो कन्सेप्ट काडला. श्रमधाम हो कन्सेप्ट खूप वेगळो अशें कांयच न्ही. जुन्या पद्दतीन आमी गांवचें गांवपण, मनीसपण आणि गांवांतल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक जगोवपाची आमची परंपरा आसली आणि ती परंपरा परत पुनर्स्थापीत जावची. आणि त्याच प्रमाणे हांवें आमच्या काणकोण भागांतल्या कार्यकर्त्यांनी हो विचार केलो आणि विचार करून फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदून दिली आणि ह्या वर्साचो मनोदय आमचो 100 घरां बांदपाचो टार्गेट आसा आणि हो हळू आमकां पुराय जाता. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज म्हाका दिसता शोभाबाईचें आनी मिराबाईचें घर आमी पळयलें. हांव जेन्ना पळोवपाक आयलो आनी आमचे ह्या भागांतले सगळे विनय बाबा आनी सगळे कार्यकर्ते आसा की त्या लोकांनी हांगा प्रत्यक्ष हें घर दाखयतकच की फुडले 10 वर्सां 15 वर्सां गेल्यार सुद्दां आमचे ह्यो दोनूय भयणी की कशेंच घर बांदपाक शकना. आणि हीच गजाल की आमचे विनय बाबा आनी बाकी सगळे जे आमचे स्थानीक आमचे विकास आसा, प्रताप वळवयकर आसात, ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हें घर दाखयलें आणि आमी त्याच दिसाक निर्णय घेतलो हें घर आमी बांदुया. आणि त्यामुळे आज काणकोण म्हालांतल्यान जवळ जवळ 40चे वयर व्हॉलंटियर्स आमचे आज प्रत्यक्ष हांगा आयिल्ले आसा. तुमकां सांगपाक आनंद जाता आयचे क्षण आत्तांचे क्षणाक जे आसा न्ही 7 घरां बांदपाचें काम चालू आसा. म्हणजे इतल्या पद्दतीन मोठ्या पद्दतीन जे कार्यकर्ते आसा न्ही स्वयंस्फूर्त आसा न्ही हांगा कोणाक पयशांची हें ना, म्हणजे कोणाक पयशे दिवपाचो विशयच ना. आणि म्हणजे जनतेची सेवा आणि आपल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक मदत करपाचे भाव एक धरून जे आसा न्ही आमी सगळें काम करता. आणि हांव तेच मागता देवा कडेन आमच्या कार्यकर्त्यांक बरें आरोग्य मेळोवची. म्हणजे आमी जे धडधाकट आनी असले सुद्दां जायत न्ही आमकां खंयच्याच प्रकारचें काम करपाक कांय कठीण ना. की हांगा पयशान आमी मोजमाप केलें वचना. हांगा प्रत्यक्ष मनीसपणाचो भाव आणि कश्ट आणि श्रम ह्या भावाक हांगा किंमत आसा. हांव आज हांगा 2 जर आमचे म्हणजे कमिशनर आसात तशें दिवबाग आसा आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते दिवबाग सांगता की ते तशें सामाजीक क्षेत्रांत ताणीं हाजे पयलीं घर बांदिल्लें आसा. आणि हांव तांकां विनंती करता की ह्या सगळ्या मुवमेंटाक जे आसा न्ही तांणी जर आमचे कार्यकर्ते हांगा आमचें स्लोगन कितें 1 रुपया आणि 1 दीस श्रम करपाचो. हांगा पयशांक व्हडलेशें इम्पॉर्टंट कांय ना. हांगा जर अशें श्रम करणारे आणि समाजाची तत्परता आशिल्ले जर लोक जर आमकां समर्पीत भावनेन जर दिले आसत जर जायत न्ही जाल्यार गोंयाक आमी खूब मोठें काम करूंक शकतले आणि ते जावचें अशें म्हजी प्रामाणीक भाव की अभिवादन करता. आणि आज जो श्रमधाम जो कार्यक्रम आमचे गोंयचे सभापती रमेश बाबान सुरू केल्लो आसा एक घरा माध्यमांतल्यान ताका हांवें येवकार दिल्लो आसा. आणि सगळ्यात पयलीं तेंचें अभिनंदन करूंक जाय म्हाका. कित्याक आज जें कार्य तो फुडें व्हरता तशें कार्य आज पर्यंत गोंयांत कोणीच अशें इतलें फुडें व्हरूंक नाशिल्लें. आपले स्वताचे कार्यकर्ते तयार करप आणि श्रमांतल्यान ते बांदून दिवप कसलीच तातूंत भावना ना. फक्त एक निश्ठ दवरून त्यांनी काम केल्लें आसा. हें हांव तांकां सांगूंक सोदतां की ह्या प्रियोळ भागात खूब ह्या श्रमधामाची तुमची गरज आसा. म्हजे कडेन जे लिस्ट आसा ते 100-150 घरां अशीं सामकी पडपाक आयिल्लीं आसा. हांगा जमिल्ली आसा दोन्या वाड्या खांडोळा प्रियोळ कॉन्स्टिट्युन्सी
आणि हो जो इनिशिएटीव्ह आमच्या रमेश तवडकर सरान घेतला घरां बांदपाचो जे सगळ्या गरीबांतल्या गरीब लोकांची ती ताका हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता तुमी तेजें स्वप्न हें साकार करपाक तुमी सगळ्यांनी ताका साथ दिवची आणि तेच भशेन जी तेणी काणकोणां सुरू केली केपें तेज्या नंतर केपें कंटिन्यू केला सांगे कंटिन्यू केला आतां सर प्रियोन पावला तेच भशेन हांव देवा कडेन मागता अशीच ताका घरां बांदपाक गरिबांक बांदपाक घरां सगळे गांवांत ताका देवान स्ट्रेंथ दिवची जे करून सगळ्यांची घरां बांदून लोकांक आनी ताका बरे भशेन काम करून दिलें आणि ताका अशेंच ताका हेल्थ दिवची आणि आमकां सगळ्यांक ताका एक आदार दिवपाक आमकां सगळ्यांक उर्बा दिवपाची.